की सेशन अधिवेशन जेन्ना चालू आसा तेन्ना स्पीकर एक मंत्र्याचेर उलयलो। आता ते कितें भानगड फॅमिली मॅटर म्हणटा आमचो बाब सदानंद दानवडे म्हणटा की आमचे इंटरनल फॅमिली मॅटर लोकांचो पयसो आनी तुमची फॅमिली हें कशें कितें हें समजना म्हूण तें ताजेर मातशें आय थिंक इट इज 100% अंडर रूल 68 तें एडजर्नमेंट मोशन मूव करप हें कायदेशीर आहा। पूण ताजे खातीर पयलेच अशी घडणूक जाल्या गोंयच्या इतिहासांत ताजे खातीर एडजर्नमेंट मोशन मूव केलें। आनी मारगांव मास्टर प्लॅन जो आसा ताजेर मडगांवचो मास्टर प्लॅन अशें विश्वजीत राणे म्हणटात की मडगांवचे विकास पुरुशान विकास पुरुश ताणें केल्लो विकास पुरुशान देवाक फटयलो। आतां लोकांक फटोवपाचो टायम आयिल्लो। आतां तो कितें म्हणटा की लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना लोक प्रतिनिधींक कॉन्फिडन्सान घेनासतना हो प्लॅन तो पास करूंक सोदता तसोच करप खंय आनी ताका विश्वजीत विकास पुरुश म्हणटा। म्हळ्यार हांची तकल्यो खंय पावल्या त्यो पळय। म्हाका दिसता हांणी कसलें तरी वॅक्सीन घेतलो। दे आर इम्यून टू पब्लीक क्रिटिसिजम ऑर पब्लीक ओपिनियन। पब्लीक ओपिनियन कितें आहा की थोडे वेस्टेड इंट्रस्ट लॉबीज आहा जे सवाय भितर 5 रुपयान जमनी शेतकारांच्यो एक्वायर केल्ल्यो त्यो जमनी हडप करूंक सोदतात आनी ह्यो वेस्टेड इंट्रस्ट लॉबी खातीर कोण तरी पुश करता। आज जेन्ना मडगांवचो आमदार अशें उलयता की आमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाची कांय गरज ना म्हणून तेन्ना लोकांची सस्पिशनां जी आसा की ताजो रोल इज मच मोर दॅन वॉट मिट्स द आय हें कन्फर्म जाता की हो विकास पुरुश कसलो तो कळना म्हाका। हांव जाणा आशिल्लो फक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हो विकास पुरुश न्हू विश्वजिताक आतां होय विकास पुरुष दिसपाक लागलो। तो कसो कितें तो हांव विचारतलो ताका। So there is no development in Madgaon, you mean to say? What development is there? Madgaon is crumbling. Don't you know about it? The buildings that have crumbled are still not put straight, and there are 4-5 major buildings which are on the way to crumble. So I'm not talking about Madgaon's development. I'm talking about the MLA of Madgaon trying to make a master plan where he has his own interest. Where even and it affects me because I'm also a local MLA. Master plan is not only for Madgaon; it's also for Fatarda. So I don't understand how Vishwajit calls him a Vikas Purush when the man doesn't even want to take elected representatives into confidence. If I was with BJP, what would you have done? You would have taken me into confidence. So this is a matter of family matter of robbing the people. भितर एक जावप आनी सगळ्यांक लूट मारप हें मरे तें पूण विजय बाब ते अशें म्हणटा की तुमी बीजेपीन आसल्यार तुमी उलोवचे नासले। अरे बाबा बीजेपीन आशिल्लो तेन्ना हांवें अशें लूट मार बीजेपी बरोबर आशिल्लो तेन्ना आमी लूट मार केल्या आमी मास्टर प्लॅन हाडला। म्हज्या मतदारसंघात एक खंय ऑपोजिशन जालें जाल्यार विचार तूं म्हाका खंयच्याच डेव्हलपमेंट इनिशिएटीव इन्क्लुडींग आतां कालचो फाल्यांचो प्रधानमंत्री येता तो लोकांची घरांचे पाकाटे मोडल्या रस्ते वायडन केल्या दुर्गा मोडल्या आमी अंडरस्टँडींग करून लोकांक बरें समजून केल्लें आहा। पुलीस घालून करूं ना दादागिरी करूं ना ही दादागिरी हांचीच आहा। हांकां मत मारला इन शॉर्ट कोंकणीन जर तुका सांगतलो हांकां मत मारला मत इतलो मारला की हांकां दिसता की हांचें सगळें जालें म्हणून आनी कोण लोकांची आनी कांय गरजूच ना म्हणून। म्हाका दिसता केन्ना तरी देव तो मत पंक्चर करतलो। आतां केन्ना करतलो तो देव काय रेडी उलयना। आय कॅनॉट टेल यू द टायम।